हॅपी बर्थडे मी आज फेसबुकार एक सिजली कलाकार म्हणलो ग्रुप असा आमचो फर्स्ट बर्थडे पयल्यान पहिले वो ग्रुप स्टार्ट केल्ल्या बारींच्या एका जोड्याक रेनिटा आणि रोशल पिंटो हांकां हांव शबासकी पटयता आणि देवाचे बेसांव या जोड्यान त्यांच्या कामामध्ये आणि हजार आठवड्यामध्ये एका वर्सा आधी वो ग्रुप स्टार्ट करून एक वर्ष बरो ऍक्टिव्ह दवरला आणि या ग्रुपावरवी सुमार लिपोन असली तालेंता लोकां मुखार आयल्यांत सगळ्या संवसारान फेमस जाल्यांत या पॅन्डेमिका दरम्यान इव्हेंट्स स्क्रीन्स सगळे बंद जाल्ल्या वरवी हेळिल्ल्या तालेंतांकी अवकाश तांणी करून दिला तांचे तालेंत या ग्रुपांत शेअर करूंक देखून मुझे एक रिक्वेस्ट म्हज्या सगळ्या फेसबुक फ्रेंड्सांनी तांच्या फ्रेंड्सांक या ग्रुपाक इन्व्हाइट करून तांचे ते असले कसलेय टॅलेंट रांदपाचे शिकपाचे ड्रॉइंग पेंटिंग डान्सिंग ऍक्टिंग सिंगिंग कसलेय टॅलेंट तू शेअर करचे हाचे वरवीं तांचे टॅलेंट सगळ्या संवसाराच्या लोकांक कळतले आनीक हे पॅन्डेमिक अशेंच उरचे ना बेगीच काबार जातले इव्हेंट्स स्टार्ट जातले स्क्रीन्सां उक्ती जातली फिल्मां स्टार्ट जातली तशें कोणी इव्हेंट ऑर्गनायझर या प्रोड्युसर या डायरेक्टर या ग्रुपाक वचून अंतलें बरें टॅलेंट विंचून काडन तांकां अवकाश करून दिवंक पुरो देखून तुमच्या फ्रेंड्सांक एनकरेज करूंक सुका नाकात या ग्रुपाक ऍड जाया म्हूण सांगा आनी तांचे टॅलेंट तूं तांकां शेअर करूंक सांगा आनीक रेनिटा आनी रोशल तुमकां परतून हांव तुमकां शबासकी पटयतां आनी देवाचें बेसांव तुमकां तुम्ही कितेंय प्रतिफळ अशें नासतना हो ग्रुप मेंटेन करतात आनीक सबार भुरग्यांक तुम्ही व्हडांक जावनी भुरग्यांक स्पेशली भुरग्यांक तुम्ही अवकाश करून दिला तांचे टॅलेंट शेअर करूंक आनीक तांचे बरे विशेषत तुमकां एक बेसांव म्हण चिंता गॉड ब्लेस यू अँड कीप ऑन कंटिन्यूइंग दिस ग्रुप थँक यू हांव स्टॅनी डिसोजा भारेन सिजलिंग कलाकार आपलो पयलो जल्म दिवस आचारसंच्या ह्या संदर्भी हांव तांकां उल्हासिता हॅपी बर्थडे सिजलिंग कलाकार कॉंग्रॅच्युलेशन ताच्या जल्मदातार रोशल आनी रेनिटा तुमकां ह्या ग्रुपांत प्रस्तुत 3,500 म्हणसर मेंबर्स आसात तशेंच आनीकय मेंबर्स सोडून दी आनी ग्रुप वाडोवन दी म्हणून म्हजी आशा जावन आसा ह्या ग्रुपाक वस्तू कलाकारांक तांची तालेंत प्रदर्शन करून अवकाश मेळ्ळा आनी अवकाश करून दिल्ल्या दीस रात काम करच्या रेनिटा तुकाय शबासकी कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन अँड लांब जियो सिजलिंग कलाकार थँक यू Congratulations, dear Rochelle and Renita, as you are celebrating the first anniversary of Sizzling Kalakar on 20th of this month. I wish all the very best for your amazing program. May God bless you. मोगाचनो नमस्कार म्हजें नांव अमित मतायस म्हाका आज व्हरतो संतोश भोगता कित्याक की म्हळ्यार आमची बारी मोगाची जावन आसच्या मानेस्त रोशल आनी तशेंच मानेस्तीन रेनिटा हांच्या एक गूण चिंतपा वरवीं एका वर्सा फुडें म्हळ्यार 365 दिवसाच्या फुडें एक तांच्या गूंड चिंतपा वरी एक उदेल्लो एक सिजलिंग कलाकार म्हणलो फेसबुकाचो एक ग्रूप आज आज वर्स संपलें आनी हे एक आमकां कलाकारांक एक तांणी एक वेदी करून दिल्ली म्हाका संतोश भोगता कित्याक म्हळ्यार तुमी चिंतोवंक पुरो फेसबुकार एक अकावंट करचे या ग्रूप करचे ते कांय व्हडले विशय न्ही म्हज्या वॉट्सॅपार 50-100 लोक आसात हें घाले व्हडले विशय पूण तुमी चिंतोवंक पुरो पूण फेसबुकारूय तुमकां करूंक जाता पूण तांतू विशेश कितें की म्हळ्यार सदांच फेसबुकार आमची रिलेटीव फ्रेंड्स आनी काले ते पुरो आसतात पूण अंतू ह्या एका ग्रुपांत सदांच पुरा 3,000 लगभग 3,000 कलाकार आसात आनी कलाकारांचे व्हडले प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार कलाकार ताजे कले मात्र पळयता आनी दुसऱ्यां दाखयता दुसऱ्यां तो पळयना ताका टायम ना ते नको न्हू आज ह्या कलाकारांक पुरो ओट्टू केल्ल्या वरवीं ती दुसऱ्याचे कले पळोवंक आनी ताजे ह्या कले वरवीं आमकां शिकोवंक आनी आमकां मुखल्या दिसांनी कितें हेजे फिल्म कोंकणी फिल्म कालिंगी कितें तातूंत तांची भास देस कांय ना त्या ग्रुपाक
तें जावन कोणाक कितें तांचे कले पळोवन तांकां एक बरो अवकाश करून दिवचो एक बरो अवकाश हांगा आसा ते देखून हांवें इतलें म्हणचें जाता इतल्या लोकांनी जाता इतल्या कलाकारांनी पुराणा कडेन एक टायपाचे कला आसता बेले मंगेकरचे एक कलेंत रांदचे एक कलेत पुरो कलेत तेन्ना न्हू तुमकां कोणा तुमचे कडेन इल्ले कले आसा म्हणून दिसता रप्पा तुमी एक ग्रुपाक जॉयन जाय आनी ह्यो ग्रूप बरो जावन दी आनी ह्या ग्रुपांत तुमी हप्त्याक म्हयन्याक काले तुमचे कडेन कले आसा ती धाडा ते रेनिटा बाय व्हेरी प्रॉम्प्ट रेनिटा आनी तिचो हजबंड बारी प्रॉम्प्ट ती तुम्ही राती 12 वरां मेसेज केल्यार रेती रिप्लाय करतात तेले एक बारी एक एक्टीव जोड आहे तेले जोड्याक हांवें पळोवना आनी हांव फाटल्या 1 वर्स जावन तांकां हांव वळखता तांचे तितली एक एक्टीव मनशां म्हणून आमच्या तेली एक 7-8 जाणां मेळ्ळ्यार आपले खंयचोय एक संस्थ बारी एक क्विकली एक उद्धार जावचे चान्स आसा ते देखून तुमकां सगळ्यांक बरें मागून कोरोना म्हणली पिडाय घेवचो न्हू आनी ह्या ग्रुपांत 3000 न्ही 3 लाख लोक म्हणून जॉईन जावन दी आनी बरें जावन दी म्हणून मागून देव बरें करूं म्हणटा. Hello there, my name is Christopher Roshan Lobo. You might have heard about Crispin music, well that belongs to me. I am happy to know that Sizzling Kalakars is hitting 366 successful day in their mission to broadcast the various talents to the virtual world. I know Renita personally and I know how much fire is inside her. At times that fire converts her into a hyperactive individual. Jokes apart, she has been doing a wonderful job of showcasing various talents to all of us. This is so important during this pandemic era. People need a virtual stage since they are deprived of a real stage due to various restrictions in place. I salute Renita and her Catalyst husband Rochelle for all the efforts. Catalyst I said because he has been providing that oxygen to burn all the fire inside Renita. I wish them both a great success in all that they have dreamt. Thank you and cheers. नमस्कार हांव क्लायव सोस एका कलाकाराक ताळयांचो प्रोत्साह जर एका कलाकाराक ताळयो मेळ्ळे ताचें तालंत फुलता जर एका कलाकाराक वेदी मेळ्ळी ताचें तालंत उर्जीत जाता कित्याक सांगतांगी म्हळ्यार फेसबुकाचेर एक ग्रूप आसा सिझलिंग कलाकार ह्या ग्रुपांत जायते मेंबर्स आसात आनी हांवूय तांचो एकलो हांगासर कवन संगीत नृत्य चित्रकला अशें सगळ्यांक वेदी तयार केल्या हांच्या फाटल्यान वावंट काडटा बाय रेनिटा पिंटो हिका आनी सर्व मेंबर्सांक बरें मागता आनी तशेंच नव्या मेंबर्सांक येवकार मागता ही वेदी फुलोवन दी वाडोवन दी सर्व तालेंतां हांगासर फुलोवन दीत म्हणून आशेता देव बरें करूं. नमस्कार कशें आसा सकाळी हांव तुमचो दीपक पलाडका तुमी फेसबुकार सिझलिंग कलाकार म्हणलो एक ग्रूप पळयला जावंक पुरो ओके बडिंग आर्टिस्ट जावंक पुरो सिंगर्स एक्टर्स डान्सर्स या उरले खंयचेय टॅलंट आसले इंडिविज्युअल्स आनी तूं पोस्ट करतात ह्या ग्रुपांत तांकां बरी मायलेज मेळटा आनी हो ग्रूप सिझलिंग कलाकार ग्रूप जो क्रिएट केल्लो रेनिटा आनी रोशल पिंटो हांणी आनी एक उद्देश दवरून हो क्रिएट केल्लो आर्टिस्टांक सपोर्ट जावन आनी खंडीत हें बरें काम जातेच आसा आनी हांव कॉंग्रॅच्युलेट म्हणटा कित्याक म्हळ्यार परवां सप्टेंबराच्या 20 तारखेर ह्या ग्रुपाक एक सक्सेसफूल वर्स सोंपता मस्त जाणां आर्टिस्टांनी हो ग्रूप यूज केला आनी हांवूय हो ग्रूप यूज करता येता कितें म्हजे विडियोज कितेंय ज्यो म्हाका पोस्ट करूंक आसा जाल्यार ज्यो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री रिलेट जाल्ले सो आमी हो ग्रूप यूज करतात आसा तशें मस्त जाण आर्टिस्ट हो ग्रूप यूज करतात सो खंडीत एक बरें काम रोशल आनी रेनिटानी केलां आनी एक वर्स सोंपता आसतना ह्या ग्रुपाच्या हर एका मेंबरांक एडमिनांक हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी फ्युचरान ती हो ग्रूप मस्त जाणांक यूज जावन दी म्हणून हांव खंडीत आशेता देव बरें करूं गॉड ब्लेस.
Hi, this is DJ Kiran Mangalore wishing Sizzling Kalakar a happy birthday, happy anniversary, congratulations for completing 1 year. Sizzling Kalakar, where you can upload your singing talented videos to the web page created by Preetham and Vanita Pinto. Congratulations to both. Bye. सर्वांक म्हजे रेकात सिझलिंग कलाकार वर संपोवच्या संभ्रमाच्या सुवाळ्यार पायतेंच्या ह्या संदर्भात हांव सर्व कलाकारांक सिझलिंग कलाकाराच्या होद्देदारांक फाटल्या एका वर्सांत वरत्या उमेदीन आनी आपली खळमीत नासलेली वावर दिवन वावंट काडून आज तसो प्रतिफळ जावन एक वर्स संपयता वरतो अभिमान आमकां आनी तांचो आमी आभार मानता. ही कुटुंब आनी ही मुखार वचूंक जैताची मेटा सोडूंक आनी सबार तालंताक अवकाश मेळो. लॉंग लिव्ह सिझलिंग कलाकार. हिपी फुर्रे. मोगा सवे फ्लोरिन डिसोजा आनी कुटुंब अबुधाबी. समेस्तांक म्हजे प्रणाम. हांव ग्लॅडसन पिंटो तोट्टा. सिझलिंग कलाकार फेसबूक ग्रुपाक एक वर्स संपता आसतना रेनिटा आनी रोशल पिंटो आनी ह्या पंगडाक हांव परबी पटयता. जायत्या कलाकारांक तांची तालंत प्रदर्शीत करूंक भोव उत्तीम अवकाश ह्या पंगडान येदोळसर करून दिला आसता आनी मुखारी जायत्या कलाकारांक अवकाश मेळटलो. एक वर्स संपल्या ह्या सुवाळ्यार सिझलिंग कलाकार ह्या पंगडाक सर बरें मागता आसतना तुमचो सर्वस्व मोग पाठिंबो तांकां सदांच मेळोन दी. सिझलिंग कलाकार ह्या पंगडा मुखार आनीक उत्तीम कार्यक्रमां उदेर येवन दिवंक आशेता. हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन टीम सिझलिंग कलाकार. समेस्तांक देव बरें करूं. कॉंग्रॅच्युलेशन्स सिझलिंग कलाकार आनी ह्याच्या सर खर बाऱ्यान प्रत्येक जावन रेनिटा पिंटो तशेंच रोशल पिंटो बॅरेन हांकां हांव आर्थीक शुभाशय पटयतां आनी सर कलाकारांक ही एक अपुरबायची विधी जावन आसा. सो सिझलिंग कलाकार ऑल द बेस्ट and good luck. Thank you. Hello friends, how are you all? Hope everyone is doing well. Talents are God's gift to us, so we should use our talents for greater glory of God. I wish all the Sizzling Kalakars all the very best for today's performances, and please do enjoy my song. सर्वांक नमस्कार. हांव जेसन लोबो बोंदेल. तुमकां कळत आसल्या प्रमाणे फेसबुकाचेर एक अपुरबायचो ग्रूप आसा, तो जावन आसा सिझलिंग कलाकार. रेनिटा बाय पिंटो तशेंच तिचो न्हवरो रोशन प्रीतम पिंटो हांणी हो ग्रूप सुरवातिल्लो आसता. फाटल्या एका वर्सांतून सबारशा कलाकारांक तांणी एक बरी वेदी सामाजीक जायरातीचेर तांणी दिल्ली आसता. ती आपल्या ग्रुपाचो एका वर्साचो संभ्रम आचरतना आसात म्हणली एक बारीकशी एक खुशेची गजाल. रेनिटा बायक हांव सदांच आभारी जावन आसा. हर एक फावटी ती म्हजी परफॉर्मन्स अपलोड करतात तांच्या ग्रुपार आनी म्हाका प्रोत्साहन दितात. तशेंच तुमी तांच्या फेसबूक पेजार वचून विजीट करा, लायक करा. हांव एक मेंबर जावन आसा. तुमी दया करून मेंबरशीप जोडून घेया आनी ही सबारच्या कलाकारांक आमी सर्वांक प्रोत्साहन दिवया. तांच्या ह्या वावराक हांव सर्व बरें मागतां. सर्वांक देव बरें करूं. लांब जियो सिझलिंग कलाकार, लांब जियो कोंकणी. मोग आसूं. This is Jennifer D'Souza. And this is Christine D'Souza. Happy 1 year anniversary to Sizzling Kalakar. Thank you, Mrs. Renita Pinto and Mr. Roshel Pinto for creating a platform on Facebook and showcasing talent from all over the world during COVID pandemic. Thank you for encouraging us and giving us an opportunity for showing our talents. We wish you all the best for upcoming programs and for future. Thank you. Hello, Sizzling Kalakars. How are you all? 1 year completed, milestone achieved. Congratulations and happy birthday, Sizzling Kalakar group, and especially Renita Pinto and Roshel. Congratulations to you guys. Ek course sample and you have touched that milestone. Most of followers asat, and I hope the people are happy being in this group like me. I'm very happy because I get to see a lot of content in this group, especially cooking. That's one of my favorite, I would say, and also singing, dancing, music, everything. The entertainment in this group is jam-packed for all of us. So this is lively and people are enjoying it. And thank you once again, Renita and Roshel, for bringing up this lovely group for all of us. I wish both of you once again all the very best and congratulations. Hi, hello.
I'm Kevin D'Souza. I'm here with my family to congratulate and wish the Sizzling Kalakar. I want to congratulate R&R. I mean Rochelle and Renita Pinto. तुमच्या त्या अपूर्बायच्या एका आयडिया वरवीं सिझलिंग कलाकार म्हणलो एक ग्रूप या पंगड आसा जालो आनी जायत्या उद्योगाच्या कलाकारांक एक अवकाश जालो आनी एक वर्स ह्या सिझलिंग कलाकाराचे संपताना आमी कितें म्हणू One way it's a birthday, in another way it's an anniversary. येस आनी ह्या एका वर्सान जायत्या जाणांक तुमी सांगाता गेला आनी जायत्या जाणांची तालेतां ह्या देणी उजीत करून तुमी अवकाश करून दिला तुमकां आमी उल्हास पाठयता मुखल्या जिवितांती मुखल्या वर्सांनी अपूर्बायच्या कलाकारांक वेदीर ओदकसूंचें काम अपूर्बायन चलोवन दी म्हूण आमी मागता आनी एज अ फॅमिली तुमकां सगळ्यांक तुमकां म्हणटा All the best. कशें चलता लॉकडाऊन म्हूण सांगून तुमच्या तालेंताक लॉकडाऊन करनाका. तालेंतां तुमची भायर काडा. तुमची तालेंतां ह्या तुमच्या भुरग्यांतय बरी तालेंतां आसात जाल्यार खंय शेअर करचें ताका वेदिकय म्हूण सोदून भोंवची गरज ना. फेसबुकाचेर एक ग्रूप आसा. उण्याच सावदेंत बारी फामाद जाल्लो ग्रूप हो. ताचें नांव जावन आसा सिझलिंग कलाकार्स. रेनिटा पिंटो आनी तशेंच तिचो पती रोशल प्रीतम पिंटो हांणी सांगाता मेळोवन आदल्या वर्सा सप्टेंबराच्या 20 तारखेर हो ग्रूप क्रिएट जाल्लो उण्या आवदेंत मस्त फामाद जाला. हातूंत तुमची तालेंतां तुमी शेअर करियात. काय म्हणटा रेचल? सिझलिंग कलाकाराक जॉइन जाया. तुमची टॅलेंटां सिझलिंग कलाकाराचेर शेअर करा. सिझलिंग दीस उगले महिने दवले वर्सां इले लागसार विविधता लेताची भंडारा उक्ती जाली हांगासर. हर एक हप्तो हर एक व्यक्ती आयली आमच्या मुखार हे जावन आसा आमचे संग सिझलिंग कलाकार. वर्साचो संभ्रम आचरण करच्या सिझलिंग कलाकाराच्या सर साद्यांक हांव मोगसो उल्हास पटयता. ह्या सिझलिंग कलाकाराचो रुवारी जावन आसच्या मिसेस रेनिटा पिंटो आनी रोशल हांकां हांव आभारी जावन आसा. परत सर्वांक उल्हास. It gives me a great pleasure to congratulate a Sizzling Kalakar as they celebrate their first anniversary. My special thanks goes out to Renita and Rochelle Pinto for putting up and uniting all the sizzling talents on one platform. I'm very proud to be the part of this wonderful group. And I wish all the success to all the upcoming talents and sincerely hope that this group will grow with more entertainment and flourish all over the world. God bless us all. Keep on sizzling. सर्वांक म्हजे प्रणाम. हांव मिशेल क्रास्ता मँगलोर टावन. आदल्या वर्सा सप्टेंबर 20 आनी रोशन पिंटो हांणी सेरवून एक फेसबूक पेज ओपन केलें. ताचें नांव जावन आसा सिझलिंग कलाकार. नांव आयकतना भारी खुशी भोगता. ह्या पेजीर स्पेशली हर एक रितीच्या तालेंतवंतांक तांणी एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून दिला. हातून जात कात तालेंतांक भेदभाव करिनासतना हर एक रितीच्या तालेंतवंतांक तांणी एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट केला आनी तांकां अवकाश दित आसात. सो ह्याच वर्साच्या 20 तांणी तांच्या ह्या ग्रुपाचे फर्स्ट इयर एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते आसात. सो आय वूड लायक टू कंग्रॅच्युलेट द एंटायर टीम. यू आर doing a fabulous job. You're putting so much effort. May God bless all the good work that you're doing. Keep up the good work. All the best to the entire team. May you see many more success in the coming days. Congratulations once again. हांव मोरवीन क्वाड्रस कुवेट. फेसबुकार एक ग्रूप आसा सिझलिंग कलाकार आनी हे ग्रूप अजून पळयतना 3.5K प्लस मेंबर्स आसात आनी हो व्हडलो ग्रूप व्हडले कुटुंबूत म्हणून येत. आनी हातूंत विशेष कितें म्हूण सांगल्यार आमकां म्हळ्यार क्रिस्तांवच्या मनशांक क्रिस्तांवच्या लोकांक कोण कलाकार आसात कोण देण्यावंत मनशां आसात तांकां
हे फुंक्याक म्हळ्यार तुमी अंतू अपलोड करचे या अंतू शेअर करचे सो दॅट अंतू मस्त मनशां मस्त लोकांक ते पावय जाता आनी ह्या ग्रुपाच्या फाटल्यान मेहनत करच्या सर मनशांक हांव बरें मागता प्रत्येक जावन गुरकान जावन आसा रेनिटा पिंटो ऑल द बेस्ट आनी सगळ्यांक ऑल द बेस्ट. सिजलिंग कलाकार म्हणलो एक पंगड फेसबुकाचेर घडोवन फाटल्या 1 वर्स जावन ताचे पालन पोषण करच्या रेनिटा आनी रोशेल पिंटो तुमकां हांव निर्मला शबस्की पाठयतां आनी सर अभिनंदन म्हणटा. फाटल्या 1 वर्स जावन तुमी सबार तालेंतांक ह्या पंगडाचेर एक अवकाश करून दिला. मुखल्या तुमच्या येवजणेचेर मोरये मायेची दराळ आशिर्वादां आसून दीत म्हूण हांव आशेतां. Congratulations on your first anniversary. Be a flamingo in a flock of pigeons. Thank you. Everyone, my name is Nitika and I would firstly like to congratulate the Sizzling Kalakar Facebook group page in completing its 1-year anniversary. All thanks to Mrs. Renita Pinto and Mr. Rochelle Pinto for creating this amazing group. It's really wonderful to see how Sizzling Kalakar gives us all the opportunity to show our talents and how each one of us have been blessed with unique and amazing talents. I would also like to wish all the contestants of today all the very best. I hope you guys have a great time. I'm pretty sure all of you all are going to do an amazing job. And have fun for today's performances. I can't wait to see how beautiful it's going to be. And all the best to everyone. Thank you. Bye. Hi everybody, this is Pearl from Sharjah, UAE. Today is a very happy day because Sizzling Kalakars is celebrating their first anniversary. I would like to congratulate Sizzling Kalakars and wish them a very happy anniversary. Sizzling Kalakars is a group where showcases the talents of everybody regardless of their caste, age and gender. I'm glad that I'm a part of this group and I would like to congratulate once again the entire team of Sizzling Kalakars and wish them all the very best. Good luck, God bless and keep rocking. Thank you. सर्वांक म्हजे प्रणाम. हांव फिलोमेन डिसोजा सागरांत वस्ती करन आसा. बಳ್ಳारीच्या बेस्ट संस्थ्यांत चीफ मेट्रन जावन आतां सेवा दिवन आसा. हांव एक शिक्षकी आनी समाज सेवकी. रेनिटा आनी ताच्या न्हवऱ्याक सांगाता मेळोवन सिजलिंग कलाकार म्हणलो एक पंगड फेसबुकांत रचन करणं मस्त कलाकारांक तांची प्रतिभा व्यक्त करतना तांच्या पंगडाक सेवून तांच्या मुखांतर तांच्या प्रतिभेक प्रोत्साहन दिवंक एक अवकाश करून दिला. म्हाकाय अशेंच म्हज्या मॅसेंजरार येवन ताची माहिती दिवन परिचय करणं वेताना ते म्हजे इश्टिणीचे धूव म्हणून म्हाका कळ्ळें. प्रेसी आनी रॉल्फीचे धूव. हांव कुलशेकर आसतना ते ल्हान भुरगें आतां हो एक व्हडलो जबाबदारी सो अवकाश कान घेवन मुखार वेता म्हणटना मस्त खुशी जाली म्हाका. आनी हांव केन्नाय ताका पळोवन म्हणटा आसा शेअर करतना दुसऱ्या रितीचे कलाकारांक कोण कोण आसात की तांचे प्रोग्राम्स ते शेअर करून आसतात. प्रोत्साहन दिवचो एक मान दिसून आसा. विविध तालेंतां हर एका मनशा थंय आसतात, जल्माक लावन आसतात. ते देवाचे देणे मनशा कुळाक रचनाराचे त्या तालेंतांक समाजांत पाठिंबो आनी प्रेरण मेळत तरी मनीस मळबार उलोवंक शकता, नेकेत्रा बरी परजळोवंक शकता. मोगाचनो देव बरो दीस दिवं तुमकां. बॅरीन गांवांत वावर करन आशा मानेस्त रोशन पिंटो आनी मानेस्ती रेनिटा पिंटो आनी सांगाता मेळून आराम केल्ल्या सिजलिंग कलाकार पंगड कोंकणी संवसारांत आशिल्ल्या कोंकणी तालेंतांक अवकाशाची वेदी फावो करून तांच्या काळजांनी प्रेरणेचो उजो जळोवच्यांत संपूर्ण जावन जायतेवंत जाला ते खरें. ह्याच वेदी वरवीं गायन, संगीत आनी हेर देण्यांनी भरलेल्या कलाकारांक आपली देणे प्रदर्शन करूंक अवकाश मेळना. हांवें वैयक्तीक तरान सांगचें तर
मुच्या तसले किरकोळ गावप्याक सिजलिंग कलाकार पंगडान तांच्या जाळी जाग्या मुखांतर म्हाका जायतो अवकाश दिला, पाठिंबो दिला, उत्तेजन दिला, मुझे गायनाचे देणे वाडूंक प्रोत्साहन दिला. तांकां हांव सदांच ऋणी जावन आसतलो. सिजलिंग कलाकार तांचे पयले वरस सोंपोवच्या वक्ता तांकां हांव शाबासकी पटयता. फाटल्या वर्सा कोंकणी संगीत आनी गायन शेतांत आनी हेर तालेंतांक जायतो फळादीक वावर तांणी केला. मुखल्या वर्सांनी तांणी आसा केल्ल्या तांच्या ध्येय प्रकार आनीकी जायत्या तालेंतां मुखार येवंक तांचे तावन बसतालो. कोंकणी शेतांत तांचे तावन आनीकी जायते बरें जावन दी म्हूण आशेता. कोंकणीचो बावटो आकाशाचेर उबोवन दी म्हूण हांव सरस्परा देवा लागीं मागता. तशेंच जावन दी. म्हजे तर्फेन तशेंच म्हज्या मायगांव जावन आसच्या ब्रह्मावर तशेंच हांव वावर करनाशा मस्कत गांवाच्या कोंकणी लोकां तर्फेन तुमकां शाबासकी पेटयता. हॅपी एनिवर्सरी सिजलिंग कलाकार. देव बरें करूं. Hi, this is Priyanka Bakshi. I like to say happy 1-year anniversary to Sizzling Kalakar and like to congratulate Mrs. Renita Pinto and Mr. Rochelle Pinto to create such a wonderful group and give a nice platform to the people, those who want to showcase their talent. And I wish many more anniversaries should come for this and give nice opportunities to the talented people. Thank you. Congratulations, Sizzling Kalakar, on your first anniversary. Rochelle and Renita, you people are actually sizzling. Love to see more and more talents coming on board. All the best for your future endeavors. Rajesh Sikwera, Dubai. Congratulations to Sizzling Kalakar. Renita and Rochelle, keep rocking! तुमकां सर्वांक म्हजो मोगाचो नमस्कार. हांव रेनिटा डिसोजा, मस्कत, ओमानता. आयच्या दिसा 1 वर्स संपून केल्ल्या सिजलिंग कलाकार फेसबुक ग्रुप हांकां तांच्या सर संध्यांक आनी तांच्या मॅनेजींग कमिटीक हांव अभिनंदन पाठयतां. सर्वांक तांची तालंतां प्रदर्शन करूंक एक अवकाश दिल्ल्या ह्या ग्रुपाक हांव सर बरें मागतां आनी ह्या ग्रुपांतावन चड आनी चड तालंतां उमळून दी म्हण हांव आशेतां. देव बरें करूं. मोगाचें नांव गुड मॉर्निंग. कशें आसा तुमी? हांव रिचर्ड मचादो देरेबेल मंगळूर टावन. सिजलिंग कलाकार्स हांणी हांचो वार्षिक दीस ह्याच म्हयन्याच्या सप्टेंबरच्या 20 तारखेर आचरण करता आसतना तुमकां सर्वांक हांव सर बरें मागतां. विशेशून ह्या ग्रुपाचे एडमिन्स कोण आसात तांकां समेस्तांक हांव सर बरें मागतां आनी हो ग्रुप अशेंत साबार काळ मुंदर वचून दी आनी विशेश जावन उदेन येवच्या कलाकारांक साहित्यीक आर्टिस्टांक तांणी दिवच्या सहकार्या खातीर आमी तुमचो उपकार बाळगता. अशेंच तुमी उदेन येवच्या कलाकारांक तुमचो सहकार मुंदरच्या आनी आमी समेस्तांक बरें जावं देव आमी समेस्तांक आशिर्वाद दिवं. बरें, थँक्यू. विश ऑल द बेस्ट वन एंड ऑल. वी लव यू. सर्वांक नमस्कार आनी तशेंच सिजलिंग कलाकार्स ह्या एका पंगडाच्या सर्व सान्यांक म्हजे रास उल्हास. आमकां सर्वांक देवान विशेष तरेची तालंतां दिल्यांत. सो ही पुरा तालंतां एका बऱ्या रितीन उक्तावणां काडूंक सिजलिंग कलाकार म्हणलो ग्रूप कारण जाला. ह्या ग्रुपा विशयान सर्तीक माहीत जोडूंक त्या ग्रुपाक गेल्ल्या वेळार म्हाका सर तराचें एंटरटेनमेंट जावं बरो सिंगींग, डान्सींग आनी कुकींग ह्या ग्रुपान म्हाका पळोवंक मेळ्ळें. सो विशेष खबर कितें म्हळ्यार ह्या ग्रुपान ऑलरेडी 1 वर्स कंप्लीट केलां. सो हॅपी बर्थडे सिजलिंग कलाकार ग्रुप. आनी ह्या एका ग्रुपाचो एक मेन बॅकबोन जावन आसा दोगां व्यक्ती, रेनिटा पिंटो आनी रोशेल पिंटो. तुमकां दोगांयक कॉंग्रॅच्युलेशन्स अँड थँक्यू हो एक ग्रूप आमच्या खातीर आसा केल्ल्याक. अँड आय एम द हॅपियस्ट पर्सन बींग इन दीस ग्रूप. हांव ह्या एका ग्रुपाचो सांदो जावन आसा. सो ह्या एका ग्रुपाक फाटल्या दिसांनी मस्त तराचे सबस्क्रायबर्स, फॉलोवर्स येवन पावल्यात. सो तुमी जाता तितले मापान तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या फॅमिलीच्यान कळया आनी हो एक ग्रूप जाता तितलो बुडवून जावन दी. सर तराचे एंटरटेनमेंट्स ह्या ग्रुपांत येवन दी आनी मोरयो मेळचे आशिर्वादा ह्या ग्रुपा वर हांव मागतां.
3 cheers to Sizzling Kalakars. All the best. सिझलिंग कलाकार वाव आयलो महिनो ओढा दबाजाचो आचरण केला तुम्ही आणि तयार झाल्या आम्ही संतोष पाहुणचाक सिझलिंग कलाकार या उत्सवाचो हाती घेतला तुम्ही काम ते बऱ्या बृहत योजनाचो यशस्वी तरान मेहनत केल्या तुमका सर्गीचो देवभाव पावून दी फळा दी जावन तुमच्या वावराचो सिझलिंग कलाकाराचे युवा वावराडी तुम्ही जावन आसात कणमीत नसताना करतात तुम्ही माया मोगाचो तो वावर मुकल्या युवा जणांक आणि समाजीक देख जाऊन दी तुमची एक जिणी सिझलिंग कलाकाराच्या मानेस्तानी मानेस्तीन रेनिटा रोशेल पिंटो तुम्ही या बहारेनांत बलिष्ठ खांबे जाऊन जाल्यात तुमचो वावर सदा नीत आसूं दी म्हणून मागता सगळींचो सोडून दर जेजू क्रिस्त बेसवानी तुमकां बरो आणि लांब जियो सिझलिंग कलाकार. हाय हॅलो नमस्कार हांव तुमच्या मोगाचो रॉनी क्रास्ता कुलशेकर आणि हांव तुमच्या मोगाची रेशल क्रास्ता कुलशेकर. मोगाच्यानो कोविड पिडे वरवीं संवसार मस्त कंगाल जाला आनी ह्या पिडे वरवीं लोक मस्त कश्ट जाता थोड्यांक काम ना आनी थोड्यांच्या हातांत पयशे ना तरी ह्या परिस्थिती वेळार लोकांची मनां दादुस्काय करच्याक एक अपुर्बेचो संस्थो उदेता आनी वो संस्थो जावन आसा सिझलिंग कलाकार. फाटल्या 1 वर्सांतून तांणी जायतीं कामां ह्या संस्थेन वरी उगडापी केल्यांत न्हय मात्र संवसारांतल्या हर एका तराच्या कलाकाराक ह्या सिझलिंग कलाकाराच्या वेदी वरवीं तांणी तांची तालेता मुखार वा उजवाडा करच्याक तांणी कुमो केल्या आनी हाचें फुडारपण घेतलेल्या मानेस्त रोशेल तशेंच मानेस्तीन रेनिटा हांकां हांव चेपे कोंता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सिझलिंग कलाकार आमचे 1 वर्स संपयत आसतना मुखल्या वर्सांनी सबार तालेंतवंत देण्यावत कलाकारां ह्या सिझलिंग कलाकार हांचे तर्फेन उजवाडा घेवन दीत तांची देणी वृता करून दीत आनी संवसारभर तांची ख्याती विस्तारून दिवून मागता आसतना म्हजे वरवीं खंडी जावन कोणायकी जर तर कलाकारांक कुमोवंक जाय तर आमी ह्या सिझलिंग कलाकारा सगळ्यात आसतलो आनी म्हजी सलाह सुचना दितलो. ऑल द बेस्ट सिझलिंग कलाकार्स. ऑल द बेस्ट रोशेल अँड रेनिटा. All the best to all the sizzling kalakars. Smistam देव बरो दीस दिवं. हांव रुपट कतारतां गांवान केलराय फेगस. कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां सिझलिंग कलाकार टीम प्रत्येक जावन रेनिटा पिंटो आनी रोशेल तुमी ही एक भोव तिमांची मांडून हाडली 1 वर्सा आदी आनी हातूंत जायत्या कलाकारांनी सिंगींग आर्ट डान्स पब्लीक स्पिकींग अशें जायते रितींनी मस्त तालंतांक तुमी अवकाश करून दिलो. हांवें हातूंत पात्र घेतला आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां त्या खातीर म्हाका अवकाश दिल्या खातीर. आनी असलीं कार्यक्रमां आमच्या लोकांक कोंकणी लोकांक पर्टिक्युलरली चड आनी चड मेळोवंक सिझलिंग कलाकार आतां आनीकी प्रोग्रामां येवन दीत आनी हे सिझलिंग कलाकार आनीकी बऱ्या तरान चलोवन दी आनी हांकां जाय तितलो आदार लोकांतान मोग येदोळ मेळ्ळा आनीकी मेळोवन दी म्हूण सांगून म्हजें मागणें जावन आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. Anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, sizzling kalakars, happy anniversary to you. श्रीमान रोशल तशेंच श्रीमती रेनिटा पिंटो आनी गडुलो फेसबुकाचो ग्रूप जावन आसा सिझलिंग कलाकार्स. ह्या ग्रुपांत ल्हानांक तशें व्हडांक चड जाणांक ग्रुपांत तांची तालेंतां प्रदर्शन करूंक अवकाश मेळ्ळा. वो ग्रूप संवसारभर वो फामाद जाला मनशाक कितेंच दुबाव ना. ह्या ग्रुपांत सबार तालेंतां प्रदर्शन जातात. सर्वांक हातूंत प्रदर्शन करूंक एक विधी जाल्या मनशाक म्हाका व्हरतो संतोष भोगता. हाच्या फाटल्यान वावर तुमच्या श्रीमान रोशल तशेंच श्रीमती रेनिटा पिंटो तुमकां सर बरें मागता. हो ग्रूप ह्या सप्टेंबर 20 तारखेर आपलो वार्षिकोत्सव आचरण करच्या संदर्भी ह्या ग्रुपाक हांव सर बरें मागता. सर्वांक बरें जावं. लांब जियो सिझलिंग कलाकार ग्रूप.
Hello everyone. On this special occasion of completing 1 year of Sizzling Kalakar Group, I would like to congratulate all the team, all the Kalakars in the group. Special congratulations to Renita and Rochelle Pinto who initiated this group and made very successful. I wish all the best. Many more years to go. Hi Sizzling Kalakars, I'm Sean and I'm Fiona. Wishing you all the very best, good luck and huge success. Thank you. रेवीच्या गांवांत उदकाक कशें लोक आशेताली तशेंच कलाकारांक एक वेदी ह्या मंचेची गरज सदांच आसता. ही गरज समजून कलाकारांक उत्तेजन करून तांची तालेंतां भितर शिजनासतना भायर येवंक वेदी दिल्लेस सिझलिंग कलाकार बहरेन हानी वय असल्यो वेदी सवार आयल्यो आनी नपयस जाल्यो पूण आमी हांगासर रावन कलाकारांक तांचें सपन पुरा करूंक सदांच रावता म्हणून सांगून 1 वर्स संपयल्ल्या सिझलिंग कलाकाराच्या रेनिटा पिंटो तशेंच रोशल प्रीतम पिंटो तुमकां अभिनंदन. आय विश all the Sizzling Kalakar members and the team of Sizzling Kalakar a very happy first anniversary. Let's keep rocking. Long live Sizzling Kalakar Group. Thank you. तुमकां सर्वांक नमस्कार. Congratulations Renita and Rochelle Pinto. Renita Pinto ल्हानपणांत थावन उमेदीन सळसळची एक स्त्री. सळसळची म्हळ्यार सिझलिंग. ह्या तिच्या तालंतीक घेवन तिने तिच्या नवऱ्या संगी मेळोवन सिझलिंग कलाकार म्हणलो एक फेसबुकाचेर एक ग्रूप रचलो. हातूंत मस्त तालंतां प्रदर्शन जातात. सिंगींग, डान्सिंग, आर्ट, कुकिंग हें सगळें आर्ट्स प्रदर्शन करूंक तिणें एक वेदी सजयल्या. ग्रूप चलोवचें म्हळ्यार तितलें सलीस ना. उमेद जाय, टायम जाय आनीक एन्थुसियाझम जाय. हें सगळें घेवन रेनिटा हो ग्रूप यशस्वी रितीन चलोवन आसा. ह्या 1 वर्साच्या पौंडाक हांव सिझलिंग कलाकार रेनिटा पिंटो आनी रोशल पिंटो शाबासकी पाठयतां. आनी ह्या ग्रुपान चड आनी चड जाणांक आपले तालंतां प्रदर्शन करूंक अवकाश मेळोवन दी म्हूण आशेतां. आनी आमी सर्वांनी ह्या सिझलिंग कलाकाराक बरो प्रोत्साह दिवचो. देव बरें करूं. Hello everyone, this is singer Trupti Uchil. First of all, I would like to congratulate Mrs. Renita Pinto and Mr. Rochelle Pinto for creating Sizzling Kalakar Facebook group. It's been 1 year since you created this group and I'm very happy that I am also a member of this group. And now it's a time for celebration. A very happy first anniversary Sizzling Kalakar and many more to come. And I really like this name Sizzling Kalakar. So you guys, if you are interested, do join this group and make this group more and more wonderful. Thank you. देव बरो दीस दिवं तुमकां मानेस्त रोशल प्रीतम पिंटो आनी मानेस्त रेनिटा पिंटो आनी तुमकां सिझलिंग कलाकार पंगडाच्या संजान हांव वेलकट प्रकाश सोज भटकोळ तुमचे मुखार असा अभिनंदन आनी परबी पाठोवन. मोगल रोशल पिंटो आनी रेनिटा पिंटो तुमी दोगांयनी घडोवन पालन पोषण केल्लो सिझलिंग कलाकार म्हणलो जाळी जाग्या पंगडाक 1 वर्स समच्या ह्या वखदाक तुमकां शाबासकी पाठयता आनी बरो जल्मदीस मागता. सिझलिंग कलाकार पंगडावरवीं हजारो तरण्या युवा तालेंतान तांची गुपीत देणी उजवाडाक हाडली कीर्त तुमकां फावो जाता. तुमच्या दोगांयच्या एकवटीत वावराक मान बागयता आनी जैत मागता. लांब जिवो आमची कोंकणी मायभास आनी लांब जिवो सिझलिंग कलाकार पंगड. Very good morning to all. Mr. Rochelle Pritham Pinto and Mrs.
Renita Pinto, our admin of Sizzling Kalakar. I congratulate both of them, lovely couples, for their noble work in the field of entertainment. Miss Renita Fernandez, now Pinto, was my good student at St. Agnes College, Bangalore. She was and is talented, versatile genius in the field of fine arts. I remember the days. In that time, she was pioneering singing, dancing, drama, master of ceremony, etc., etc. There is a English proverb: behind every successful man, there is a woman. But nobody knows the fact the woman choose only successful men. This indicates both Mr. Rochelle Pritam Pinto and Mrs. Renita Pinto. I wish you all the best. God bless you. Thank you one and all. सिजलिंग कलाकार स्टार्ट जावन 1 वर्स जालें. तांकां आमचे हृदयपूर्वक स्वागत करता. आनी हे सिजलिंग कलाकारांनी साबार जाणांक तांच्या टॅलंटाक इवन म्युजीक जावनी, डान्स जावनी, या खंयचीय एक एंटरटेनमेंट जावनी तांणी तांकां सपोर्ट केला. ऑल द बेस्ट सिजलिंग कलाकार.